अजून बाब तुम्ही सोशल एक्टिविस्ट आसात केपेंचे आनी खंय तरी तुमी पयर एक इशू रेज केल्लो रिगार्डींग हेल्थ सेंटराक खंय तरी एक्सरे टेक्निशियन ना. हेजेर हो एक्झॅक्टली कितें इशू आसा? ह्या विकाक दोग जाणां व्हेला हेल्थ सेंटराक, आमचे केपें प्रायमरी हेल्थ सेंटराक. एकट्याचो पांय मातसो ट्विस्ट जाल्लो आनी आमच्या एकट्या फ्रेंडाक मातशें चेस्टाक प्रॉब्लेम आशिल्ले. दोगांयकय आमच्या केपेंच्या हेल्थ सेंटराच्या डॉक्टरान लेटर दिलें की एक्सरे काडपाक कुडचड्यार वच म्हणून. दोगांयकय हांवें कुडचड्यार व्हेलो, एक्सरे काडला हांवें, कळ्ळें. तेन्ना हांवें केपेंच्या हेल्थ सेंटराचे ते सेक्युरिटी गार्ड आशिल्लो ताका आनी डॉक्टराक विचारलें, तुमी कुडचड्यार कित्याक बरोवन दितात काय एक्सरे काडपाक? हांगा एक्सरे मशीन आसा आमकां खबर आसा. तांणी म्हणलें एक्सरे मशीन आसा पूण टेक्निशियन ना. तेन्ना हांवें ताका विचारलें टेक्निशियन कितें जालो? तांणी म्हणलें, सेक्युरिटी गार्डान म्हाका सांगलें की ताचो कॉन्ट्रॅक्ट काबार जालो, तो कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर आशिल्लो आनी त्या कॉन्ट्रॅक्ट काबार जावन तो घर गेलो आनी कितले दीस जाले आतां टेक्निशियन हांगा ना पूण मशीन आसा. ओके. तर म्हाजें सांगपाचें इतलेंच की हांव दोग जाणां जर घेवन गेलो पेशंटाक, एक्सरे काडून हाडलो, अशे कितलेशे पेशंट एकटे वयतात. कोणा हात फ्रॅक्चर जाता, कोणा पांय फ्रॅक्चर जाता, सगळे प्रिफर करता डॉक्टर की एक्सरे काडचे. पूण त्या पेशंटान जर कोणा फुडें व्हेहिकल ना, कोण कोणा बरोबर गेलो ना, खाली पेशंट एकटोच वयता, तेणें पयलीं बशीन वचपाक पडलें कुडचड्यार 7 किलोमिटर. थंय देंवन 1 किलोमिटर हेल्थ सेंटर कुडचड्यार आसा, थंय वचपाक पडलें. थंयच्यान तो परत मागीर येतलो. त्या पेशंटाची हालां, पयलींच तो पेशंटाक कितें तरी फ्रॅक्चर आसता आनी तेजी आनी परत हालां. तर अशें जावपाक जायना. आमचे आतां ही म्युन्सिपालिटी, आमची म्युन्सिपालिटी हे केपें म्हणटा ते टावन, कळ्ळें, आमचे अर्बनाक पडटा आनी आमचे असले हेल्थ सेंटराक जेन्ना आमचो सरकार, आमचो हेल्थ मिनिस्टर एक टेम्पररी कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर एक्सरे टेक्निशियन हांगा जर दवरता जाल्यार आमकां केपेकाराकूय लस आनी सरकाराकूय लस. अशें जावपाक जायना. लोकांक त्रास खूब जाता. तुका कितें म्हणणें आसा? मागणी कितें म्हाका आसा? म्हणणें आसा की सरकारान, खास करून हेल्थ मिनिस्टराक हांव रिक्वेस्ट करता, हांवें 2 दीस पयलीं व्हिडियोय घातला की हेल्थाक एक्सरे टेक्निशियन पळय तुमी म्हणटा पळय न्ही, ते तुमी कॉन्ट्रॅक्ट बेजाचेर धाडपाक जायना. कॉन्ट्रॅक्टाचेर तांचेर एक फिक्स तुमी अपॉयंट करात, फिक्स अपॉयंट करात आनी ताका फिक्स पेमेंट दिवन तुमी धाडचो. हां, कित्याक काय म्हणल्यार खूब त्रास जाता लोकांक, पेशंटांक. इतलो म्हाजो रिक्वेस्ट आसा. देव बरें करूं.